कारण थँक्यू व्हेरी मच. तुम्ही इतले वेळ पाशयेच कळून रावले. तुमकां सगळ्यांक देव बरें करूं म्हणटा. तशेंच म्हाज्या कुळदेवी गजान लक्ष्मी, आमचो स्थानीक देव सातेरी, मागीर कवटमंगळ बोडगेश्वर, ज्याच्या आशिर्वादान आमचे घडून आयले. म्हाजे पंच मेंबर वा बिका जो हिरो आसा ह्या इव्हेंटाचो, ताका खरेंच धन्यवाद म्हणटा. कित्याक ताणें तो मानसीक ताणांतल्यान गेला पळय. हांवूय आशिल्लो वांगडा तेन्ना इतले त्रास जाले ताका. तेन्ना हांव खरेंच ताका देव बरें करूं म्हणटा, तो म्हाज्या वांगडा रावलो म्हणून. फुडले बाकीचे म्हाजे मित्र परिवार, मित्र परिवार जाले, नातेवाईक, फ्रेंड सर्कल, वेल विशर्स, वोटर्स आनी आमचे एक्टिविस्ट, तांच्यांनी म्हाका खूब हेल्प केलो. तांकांय हांव धन्यवाद म्हणटा. त्याच बरोबर आमचे भट्टीकर आसा आमचे बरोबर, ताकाय थँक्यू म्हणटा. ऑनरेबल एग्रीकल्चर मिनिस्टर बाब रवी नायक, ताकाय थँक्यू म्हणटा. BJP साऊथ गोवाचे सेक्रेटरी दळवीकूय हांव थँक्यू म्हणटा. आनी आमच्या मंडलाचे फोड्डा मंडल BJPचे अध्यक्ष बाब हरीश नायक, ताका हांव थँक्यू म्हणटा. आनी इतले व्हडा संख्येन म्हाका विश करूंक आयिल्ल्या बद्दल तांकां लोकांक थँक्यू म्हणटा देव. इतले आतां मॉन्सून स्टार्ट जावपाचें आसा. आमी गटर बीन स्टार्ट करतले, ट्रिमींग स्टार्ट करतले. गटर म्हणजे अशी परिस्थिती जाल्या की केबल, अंडरग्रावंड केबल घातल्या पळय सगळे गटर पुरवल्ले आसा. आतां सगळे लोक आमकांच गट धरपाचे आसा. दुसरें म्हणजे आतां तुमी आयकलां न्ही डॉग मिनन्स म्हणून, ताजेरूय आमी एक्शन घेवपाचें आसा. म्हणजे आमी हाज्या बरोबर पीपल फॉर एनिमल तांच्या बरोबर एग्रीमेंट स्टार्ट करपाचें, सायन करपाचें आसा. त्या बद्दल आनी त्याच प्रमाणे आमची परवीन तहसीलदार डेप्युटी जाल्ल्या बद्दल दोन गजाली सांगूंक सोदता की पंचायत जेन्ना उडयली तातूंत म्हजो कांयच हात ना आनी घडोवपाकूय म्हजो हात ना. हे एक लायक मायंडेड पंच सगळे एक जाल्या. म्हाजें इनवॉल्वमेंट आसा. म्हजें इनवॉल्वमेंट केन्ना आसा, जेन्ना बिका केरकाराचेर अत्याचार केलो आनी दादागिरीचें राजकारण चालू जालें. ना सांगता तेन्ना एक व्हिडिओ, ती कोणाची कितें म्हाका खबर ना, ती काडटा आनी एक ऑर्डर पास करता. ती ऑर्डर आनी तांकां कंप्लेंट, सिव्हील कोर्टान तांचेर फायन पडटा, हायकोर्टांनी तांकां ते स्टे मेळटा. सो हांव इतलेंच सांगूंक सोदता की वी आर नॉट अफ्रेड टू फायट द गव्हर्मेंट एट सेंटर ऑर स्टेट वेन द रॉंग थिंग्स हॅपन. इवन वी हॅव वेल विशर्स इन BJP एट सेंटर एंड स्टेट. सो हांव ताजेर आनी उलोवंक सोदना. आमी खंय ह्या पंचायत राजकारणान हांव येवन की ह्या रायझींग पॉयंटाची पंचायत म्हाका क्रेडीट घेवपाची कसलीच उमेद ना. बरें काम जावपाक जाय. बरें लोकल आमच्या कुट्टी खांडेपार लोकांची कामां बरी जावन लोकांक बरे तरेन पावन, इतलेंच हांव सरपंचा कडेन, डेप्युटी सरपंचा कडेन मागता. हय, आनी जेन्नाय असो अत्याचार गव्हर्मेंटा थ्रू जातलो तेन्ना केतन भाटेकार तेंचे बरोबर उबो आसतलो. सो ही हांव गजाल सांगता आनी परत एकदां सगळ्या पंचांक कॉंग्रेच्युलेट करता आनी बरी फुडें तुमी पंचायत चलोवची, इतलेंच तुमचे कडेन. त्या वेळार 10 मिनटां भितर आमच्या 6 जाणांच्या पंचा कडेन उबो रावलो तो केतन भाटेकार. बाकीचे सगळे फोटो फोन आयले आनी कितें येयल्या सगळे कितें विचारपूस केले नंतर, आनी लास्ट पर्यंत तो आमचे बरोबर रावलो आनी आमकां हेल्प केलो. आनी तेजे वयल्यान आमकां हो विजय जाल्लो आसा. कारण कितें, जी BDO ऑफिसर जेणे म्हाका डिस्क्वॉलिफाय केलो तो केलो इनलिगली, हे कोर्टान प्रूव केल्लें आसा. आनी कितें अशें इनलिगली कित्याक केलो की आमचे जी केस म्हाका डिस्क्वॉलिफाय घातली ते केसीन म्हाका डिस्क्वॉलिफाय करपाचो खंयच शब्द वापरलेलो ना. केसीन कितें म्हटलां की कुर्टी खांडेपार पंचायतीचे 11 वार्ड आसा, ते 11 वार्डांतलो पंच पोस्ट वेकंट आसा. जाल्यार पण डिस्क्वॉलिफाय खंयच्यार येयलो शब्द वेकंट असं म्हटलां. आनी वेकंट असं म्हणटकीर व्हिडिओन जावं कोणी इलेक्शन घेवपाचें आसता, कोणी इलेक्शन कमिशनरान व्हिडिओन इन्क्वायरी करपाची आशिल्ली. कितें म्हणून वेकंट पोस्ट कित्याक लागून आसा, कितें जालां, कितें घडलां, हें कांय इन्क्वायरी करिता. आनी ही 21 तारखेर जेन्ना नो कॉन्फिडन्स मोशन हाडलें, सरपंचाचो पोस्ट खाली जालो, तिका कडकड सुटलो. कसो तरी म्हाका डिस्क्वॉलिफाय करपा जाय. आनी म्हाका दिसता हे डिस्क्वॉलिफाय शब्द खंयच्या तरी मिनिस्टरान तिका सांगला आसतलें आनी तिचेर प्रेशर घातलो आसतलो आनी ते एका ते आमिशाक ती बळी पडली आसतली. एक तर आमी म्हणटात कितें म्हणून टेबला वयच्यान कितें एनवलप दिलें काय तिका कितें वयल्यान कितें प्रमोशन दिता म्हूण सांगलें, अशें कितें आसपाक शकता. ना जाल्यार ती अशी सडनली डिस्क्वॉलिफाय करपाक शकना. कारण कितें इन्क्वायरी करपाक जाय आशिल्ली. जेन्ना 21 तारखेर आमच्या ऑपोजीट पार्टीचे जे एप्लिकंटाचे कितें आशिल्लें, रिटर्न फायल घालपाक आशिल्ली. तेच्या नंतर आमी आमचें एप्लिकेशन घातलें
रिटर्न फायल करपाक दिलें आमी रिटर्न करपाचें आसा म्हणून. अशे वेळार हांगा पोस्ट आतां सरपंचाचे इलेक्शनाक डेट येयली म्हणटकीर तिका कितें कसो तरी म्हाका डिस्क्वॉलिफाय करपा जाय म्हणून तिणें ती आमचें कांय आयकनासतना आज 21 तारखेर 3:30 तेणें ऑपोजीट पार्टीन एप्लिकेशन घातलें कितें रिटर्न फायल करपाचें आनी आमी त्या टायमार दिलें आमकांय रिटर्न फायल करपा जाय म्हणून. कांय ना म्हणपा लागली रिटर्न कांय ना आपूण ऑर्डर मारता आनी कितें 10 मिनटां भितर तुमकां ऑर्डर मारता म्हणपालें. कितें आतां हें सगळें आमचे म्हाज्या एडवोकेटाचेर सगळो प्रेशर येयलो 10 मिनटां भितर ऑर्डर मारता म्हणपा लागली आनी ऑर्डर मारली तिणें 10 मिनटां भितर दिली. तेय बी कितें ऑर्डर दिली आमकां रोजनामा कॉपी ती बी केन्ना दुसरे दीस ऑर्डर ना आनी ते पार्टेक 2 दिसांनी जजमेंट दिलो आनी आमकां ना म्हणपा लागली जजमेंट दिलो. हें कितें हे असले व्हिडिओ ऑफिसर म्हाका दिसता जे गोंयांत जे मामलेदार आसा डेप्युटी कलेक्टर आसा सिव्हील कोर्टाचे जुईज आसा हायकोर्टाचे जुईज आसा डिस्ट्रिक्ट कोर्टाचे जुईज आसा ट्रिब्युनलाचे जुईज आसा तेंचे पेक्षा हिका पावर चड जाली. कारण कितें ते सुद्दां एडवोकेटाक टायम दिता म्हाका न्हू फुडें भुरगीं टायम बी कांय ना आपूण सद्या डेटी येवपा जाय हेजी व्हडली हें केन्ना म्हणटा तिका कसली तरी आमीश तिच्या हितून पडल्या हें म्हाका दिसता आनी लोकांकय दिसता नाल्यार अशी ऑर्डर दिवपाक शकना. तुम्ही म्हटले की एक मंत्र्याचा हात आसा म्हणून फोंडा तालुक्याचो मंत्री कोणी आसपाचें मंत्र्याचो हें नासतना अशी कोणूच ऑफिसर करिना फोंडा तालुक्याचो काय म्हणटा ते म्हाका खबर ना कोण तरी आसतलो. तुम्ही आता तिचेर पिटिशन बी कितें घालता हां तिचेर आमी कितें केलां कारण कित्याक पिटिशन घातलां हांवें कोर्टान तिका दोशी ठरयल्या आनी तिका ती दोशी ठरयल्या कित्याक कांयच आधार नासतना डिस्क्वॉलिफाय ऑर्डर दिली आनी तुमकां सांगलां डिस्क्वॉलिफाय तुमी शब्दूच नाशिल्लो कितें अशें हें केलें आसतना कोर्टान जेन्ना म्हटलें कितें म्हणून ती ऑर्डर लिगली ना आनी तिका फायन पडला आनी तो आमचो एडवोकेट सांगतलो आमी हें सांगप ती कितले फायन घालपाची ती. अशे वेळार तिका म्हणचेंच पडलें कितें म्हणून हें सगळें 2 नंबर काम म्हणून इतले घाई गडबडीन तिका ऑर्डर म्हाका कित्याक दिवपाक जाय आशिल्ली आयकोन घेवपाक कितें जातालें म्हाजें कारण तें आयकोन घेतलेलें एवढे सरपंचा इलेक्शन जातलें आशिल्लें म्हणून तिचेर प्रेशर येयलो आसतलो. हें तुमकां पडटा हें तुमकां पडटा न्ही म्हणून तिचेर प्रेशर येयलो आसतलो आनी जे तिचेर हांवें कंटेम्प्ट फायल केल्ली आसा आनी जी ऑर्डर दिली जेन्ना म्हाका डिस्ट्रिक्ट कोर्टान हें दिलें कितें स्टे दिली त्याच दिसा दुसरे दिसा हांवें तिचेर कंटेम्प्ट फायल केला कित्याक कोर्टान तिका दोशी ठरयल्या म्हणून हांवें कंटेम्प्ट फायल केला आनी ती कंटेम्प्ट केल्या न्ही ते खंयच्याय परिस्थितीन फाटीं घेवपा ना. कारण कितें आसा अशे व्हिडिओ सदांच आसना पंचायत आनी ही जर हांवें फुडें वचनाशिल्लो जाल्यार अख्खे गोंयच्या ज्यो पंचायती आसा तांकां अशे मिनिस्टर जावं कोणा ऑफिसरांक सांगून डिस्क्वॉलिफाय करता आशिल्ले. आयज आमच्या पंचायतीन सरपंच आनी डेप्युटी सरपंच हेजें इलेक्शन जाल्लें आसा. त्या इलेक्शनान नीलकंठ नायक हे सरपंच जाल्ले आसा आनी डेप्युटी सरपंच परवीन बानू हे इलेक्ट जाल्ले आसा. पूण एक गोश्ट सांगपा म्हणल्यार इतले वर्सां 25 वर्सां कमी किंवा ह्या राजकारणांत आसा पंचायतीच्या. पूण एक गोश्ट अशी जाली की सरपंचाची डेट येता डेट चेंज जाता. म्हाका फक्त इतलेच बऱ्या ऑफिसरांक सांगपा जाय की बाबा तुमी काम करता तुमी एक स्वाभिमान दवरून काम करा. कोणें सांगलें आनी कोणें प्रेशर घातलो म्हणून तुमी डेटी चेंज करूं नाका. आयज फर्स्ट टायम आमच्या पंचायतीच्या इतिहासान 4 फावटी डेट चेंज जाल्ली आसा. आमचें इलेक्शन 1.5 म्हयने पयलीं जावपाचें आमकां 1.5 म्हयनो लागलो आनी हे जेन्ना 1.5 म्हयनो आमकां लागलो तेन्ना आमकां खूब त्रास जाले. त्रास ह्याका लागून जाले की बाबिकाचेर डिस्क्वॉलिफिकेशन येयलें. तो बाबडो डिस्ट्रिक्ट कोर्टान गेलो मागीर हायकोर्टान गेलो आनी हेवटेन आमचे सरपंचाची डेटी सदांच चेंज जायत रावल्यो आनी आतां लास्ट आयज 21 तारीख डेट दिल्ली. ह्या डेटीक आमचें इलेक्शन जाल्लें आसा जाल्यार नीलकंठाक हांव आनी परवीन भाई हांकां दोगांकूय शुभेच्छा दिता. थँक्यू. कुट्टी खंडेबार पंचायतीचो नव्यानूच सरपंच जाल्लो आसा बाब नीलकंठ आनी तशेंच डेप्युटी सरपंच बाय परवीन तहसीलदार. सो आज बाब नविदान बी सगळें सांगलें आसा. आमी कितें हांवूय बी एक सरपंच हे वाठाराचो पंचायतीचो. आयज म्हजी मिसस हांगा पंच आसा. आमचें अशें आसा की विकास जावपा जाय डेवलपमेंट जावपा जाय पंचायतींतले न्याय येवजण कितें आहा ती हेजी जावपा जाय म्हणून म्हजो ह्या पॅनलाकूय सदांच सपोर्ट आसा. आतांय बी तांचे बरोबर हांव खंबीरपणान उबो रावल्लो. तेणें म्हजें नांव घेतलें आसा की हें जावपा जाय आनी तें आयज घडोवन येयलें. नक्की
फुडें बाब निळकंठ आनी परवीन आनी तेजे जे साथीदार आसा ते बरें काम हे पंचायती मुखावेल्या काळात करतले हितून दुबाव ना.